सुरू करूया. घेतली चहा बीन घेतली. आजच्या या पत्रकार परिषदेन म्हजे वांगडा सांगेचे आदले आमदार आणि भारतीय जनता पार्टीच्या किसान मोर्चाचे अध्यक्ष श्री वासुदेव मेंगगांवकार हे आसात. आमच्या दोगांच्याय वतीन तुमचे या पत्रकार परिषदेन स्वागत करता. सगळ्यात पयलीं म्हणजे पयर जाल्ल्या झडपी इलेक्शनाचे रिजल्टान भारतीय जनता पार्टीक ज्या पद्दतीचें यश गोंयच्या जनतेन दिला, गोंयच्या जनतेन आदार केला, ताका लागून भारतीय जनता पार्टीच्या किसान मोर्चाचे आमचे अध्यक्ष आसात वासुदेव मेंगगांवकर, तशेंच सगळ्यांच्या वतीन जनतेचे आभार मानता, अभिनंदनूय करता. हातूंतल्यान एक गजाल लक्षांत येता की गांवांतलो लोक जो आसा, ग्रामीण भागांतली जी जनता आसा, ही आयज भारतीय जनता पार्टी वटेन खंबीरपणान उबी रावल्ली आसा. अनेक इशू तयार करपाचो यत्न केलो वता, पूण तातूंतल्यानूय जनतेक जो आयज विश्वास आसा की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, जावं तो केंद्रांतलो आसत जावं तो गोंयचो आसत, ह्या सरकारांनी जें काम केलां त्याच्या आदाराचेरूच खरें म्हणजे गांवांतलो जो सामान्य मनीस आसा ताणें भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवारांचेर विश्वास आपलो दाखयल्लो आसा हें आमकां लक्षांत येता. आनी म्हणून 2014 नरेंद्र मोदीचो सरकार वो केंद्रांत जाल्या उपरांत आज पर्यंत ह्या सरकारान जी कामां केली ती ह्याच सामान्य मनशाक दोळ्या मुखार दवरून केली. आनी हाचो अणभव हो आमकां सगळ्यांक येताच. सगळ्यान म्हत्वाची गजाल म्हणजे गांवांतले रस्ते आसतले, कितल्याशाच गांवांनी लायटीची कनेक्शनां लायट पावनाशिल्ली, ती लायट दिवपाचें काम आसतलें, उदकाची पुरवण आसतली, शेतकऱ्यां खातीरचो आदार आसतलो, शेतकऱ्यां खातीर केल्लीं कामां आसतलीं. ह्याच्या वयल्यानूच खरें म्हणजे 2019 जाल्ल्या लोकसभेच्या वेंचणुकेनूय जनतेन भारतीय जनता पार्टीक परत एक फावट व्हडा बहुमतान जिखून हाडली. आनीक त्याचो परिणाम आमकां जावं ते लोकसभा आसत, जावं ती जिल्हा पंचायत आसत, जावं ती पंचायत आसत, ह्या सगळ्या इलेक्शनांनी हेचे आमकां सगळ्यांक अणभव येता. फाटल्या कांय दिसां पासून दिल्लीक जी केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदी सरकारान जी बिलां पास केल्लीं आसात, फार्मर्स बिल्स हेका म्हणटात, ते जे कायदे तयार केल्ले आसात त्या कायद्यांच्या विरोधान एक वातावरण तयार करपा खातीर प्रयत्न केलो वता. पूण हे कायदे जे आसात, हे कायदे ह्याच शेतकऱ्यां खातीर खरें म्हणजे दोळ्या मुखार दवरून केल्ले आसा. आमी पळयतात की 1947 देश आमचो स्वतंत्र जालो, तेजे उपरांत ग्रीन रिवॉल्युशन जालें, व्हायट रिवॉल्युशन जालें, आनी त्याच्या आदाराचेर गोंयच्या देशांतल्या शेतकऱ्याचे उत्पन्न वाडोवपा खातीरचे, ताका आदार करपा खातीरची वेगवेगळी कामांय सरकारान त्या वेळेच्या सरकारान केली. पूण आमी आयज जेन्ना 2019-2020 आनी जेन्ना आमी मुखावेलो देश आमचो म्हणटात, 21व्या शतकांतलो देश आसत, आमचें कॉम्पिटिटीव वर्ल्ड जें आसा तातूंत आमी विचार केलो जाल्यार तातूंत आमचो हो शेतकार भाव जो आसा हो जर बऱ्या तरेन उबो रावतलो, मोठ्या उमेदीन जर काम करतलो जाल्यार ताका तितलीच ताकद दिवपाची गरज आसा. आनी म्हणून ही जी फार्मर्स बील आसात, ही फार्मर्स बील बेजिकली जी पास केल्ली आसात हेजो फाटलो उद्देश हो आसा की हे जे आमचे शेतकार भाव आसात, ह्या शेतकार भावांची त्यांचो प्रोग्रेस, त्यांचो मुखावेलो सगळो फुडार चिंतून खरें म्हणजे केल्लें आसा. सादी गजाल घेवया आमी. APMC मार्केटान जर आमी माल घेवन गेले जाल्यार तेजेर जो सेस फारीक करचो पडटा, किंवा एका स्टेटींतल्यान जर दुसऱ्या स्टेटीन जर माल व्हरपाचो आसत जाल्यार तेजे खातीर जो सेस आसतलो, तेजे खातीर जो टॅक्स जो फारीक करचो पडटा, त्याचो परिणाम खरें म्हणजे शेतकऱ्याचेर जाता. आयज शेतकार जर आपलो माल एखाद्या ओपन मार्केटान घेवन गेलो जाल्यार तो ओपन मार्केटान व्हेल्या उपरांत ताका जो कोण बरो रेट दिवपाक शकता तेजे कडेन तो आपलो माल विकपाक शकता. म्हणजे एका अर्थान शेतकरी आपलो जो बायर आसा तो कोण आसपाक शकता हे शेतकार सोदपाक शकता. पूण आयज दुर्दैवान इतल्या वर्सां पासून जे मिडलमॅन आसात,
ह्या मिडलमॅनाच्या हातीन खरें म्हणजे हो शेतकार एका अर्थान अडकून उरिल्ल्या कारणान ह्या शेतकाराची ताजे पासून मुक्तता करपाचें काम ह्या केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदी सरकारान खरें म्हणजे ह्या फार्म्स बील पास करून खरें म्हणजे केल्लें आसा आनी ताजो परिणाम हो कांय वर्सां उपरांत आमकां निश्चितूच लक्षांत येवपाक लागतलो. तुम्ही पळयलां आसतलें की देशांतल्या कांय बऱ्याचशा भागांतले शेतकरी सुद्दां हे आयज मोठ्या उमेदीन सांगतात की हे फार्मर्स बील जी पास केल्ली आसा त्याचो व्हडलो उपयोग हो आमकां जावपाक लागिल्लो आसा. दुसरे वटेन आसा की आमचे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आमी जर विचार केलो, आमी गोंयचो सादो शेतकऱ्याचो विचार करुया की आतां हांगासर खुबशे जाण एकाच तरेचें उत्पन्न आपल्या शेतान घेता. आतां जर विचार केलो की जमनी आसात पूण ते जमनी जर तश्योच खाली उरल्यो पडंग उरल्यो पूण ती जमीन जर दुसरो एखादो कोण येवन ती जमीन जर हे करपाक शकता आसत, तो जर डेव्हलप करपाक शकता आसत जाल्यार तेजे कडेन कॉन्ट्रॅक्ट करून त्याच्या आदाराचेर ते फार्मींग जें आसा तें फुडें व्हरपाचें काम ह्या कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान करपाचो जो निर्णय घेतिल्लो आसा जो ह्या फार्म्स बिलाच्या माध्यमांतल्यान त्याचो फायदो हो शेवटी ह्या शेतकऱ्याक जावपाचो आसा. आनी म्हणून इतल्या वर्सां पासून ह्या शेती कडेन, ह्या एग्रीकल्चरा कडेन, ह्या फार्मरा कडेन जो एक लोकांचो वा सरकाराचो एक जे दुर्लक्ष जाल्लें त्याका खरें म्हणजे एका अर्थान त्या शेतकऱ्याक सेंटर स्टेजीचेर हाडपाचें काम, त्या शेतकऱ्याच्या इंट्रस्टान केल्लें काम हे देशांतल्या आमच्या ह्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. आनी म्हणून ही जी फार्मर्स बील आसात ही फार्मर्स बील त्याच हेतूंतल्यान खरें म्हणजे सरकारान पास केल्ली आसा. आज आमी हाचो जर विचार केलो जाल्यार गोंया सारक्या आमच्या ल्हानशा राज्या भितर सुद्दां हेचो कितलोसोच फायदो हो आमच्या शेतकऱ्यांक निश्चितपणान जावपाक शकता. कांय जाण म्हणटात की बाबा आमची जमीन आसा ती जमीन फुडें डेव्हलप करपाक जाय, कशें करपाचें. पूण आतां जर हेचो जर आमी विचार करीत जाल्यार हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाच्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे ते जर शेतकऱ्याक आमी हो जर सपोर्ट करपाक शकले, शेतकऱ्यान जर आपले एग्रीमेंट जर करपाक शकलो आनी तेजें एक व्हडलें प्रोटेक्शन खरें म्हणजे ह्या सगळ्या दोनी बिलांच्या माध्यमांतल्यान सरकारान दिल्लें आसा. आनी म्हणून ह्या माध्यमांतल्यान जी बिलां पास जाल्लीं आसात त्या निमतान खरें म्हणजे हो जें काम केंद्रांतल्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा त्या नरेंद्र मोदी सरकाराचें आमी अभिनंदन करता. आनी देशभरा भितर ह्या बिलाच्या विरोधान जें वातावरण तयार करपाचो यत्न केलो वता. हांवें कालूच खरें म्हणजे शरद पवार जे आसात तांकां 80 वर्सां जालीं आनी ते स्वता शेतकऱ्यांचे खूब व्हडले एक हें म्हणटात लिडर म्हणटात, तेंचे बद्दल एकल्यान एक आर्टिकल बरयलें तें वाचतालो. तातूंत ताणें बरयलां की शरद पवाराचो एक सपोर्टर हो अमेरिकेक गेलो आनी शरद पवार जेन्ना केन्ना अमेरिकेक गेल्ले ते अमेरिकेक गेले आसतना थंय तो जेन्ना तो मनीस तांकां मेळ्ळो ताणें सांगलें की तूं आमचे फार्म पळोवपाक यो. ताणें म्हटलें कितले फार्म आसा तुजे? ना म्हणपालो काय 1000 एकर आपले फार्म आसा. आनी ते वता आसतना कसो वचपाचें जाल्यार म्हणपालो ना चड पयस ना, आपले स्वताचें विमान आसा तेणें या. आतां भायल्या देशांनी वेवस्था आसा पूण एक शेतकार जर करपाक शकता आसत पूण तेच लिडर आय शरद पवार ह्या बिलोच्या विरोधान उलयतात. म्हाका आश्चर्य दिसलें की खरें म्हणजे ह्या शेतकऱ्यांक आदार करून त्यांचो विकास जर जालो जाल्यार खरें म्हणजे गांवचो विकास जातलो आनी तेजे खातीरूच खरें म्हणजे बिलां आसा. पूण दुर्दैवान बिलांच्या आरोप करता आसतना जे मिडल मॅनाच्या हातीन खरें म्हणजे शेतकार जो अडकिल्लो आसा ताका सोडोवपाचो जो सरकार प्रयत्न करता त्या मिडल मॅनाच्याच हातीन परत एक फावट ह्या शेतकऱ्याक व्हरून दिवपाचें काम दुर्दैवान ह्या देशांतले विरोधी पक्ष करपाक सोदतात काय कितें असो एक प्रश्न आमकां सगळ्यांक पडटा. आनी म्हणून ही जी बिलां पास केल्ली आसात ही बिलां निश्चितपणान ह्या शेतकऱ्याच्या फायद्या खातीर आसात, शेतकऱ्याच्या समर्थना खातीर आसात, शेतकऱ्याच्या उपयोगा खातीर आसात. आनी म्हणून भारतीय जनता पार्टीचो किसान मोर्चा आसत, भारतीय जनता पार्टी आसत ह्या बिलांचें समर्थन करता. गोंयच्या जनतेक, गोंयच्या शेतकऱ्यांक आमी आव्हान करता. आमी पळयलें की पयर देशभरा भितर जेन्ना बंद जाहीर केलो कांय जाण हांगासर बशिल्ले पूण ताका कितलो सपोर्ट मेळ्ळो हें तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. कारण गोंयच्या शेतकाराक विश्वास आसा की हो सरकार आमचे खातीर काम करता, बऱ्या पद्दतीन काम करता. आनी तशें आशिल्ल्या कारणान निश्चितपणान जो एक ह्या बिला खातीर देशभरा भितर समर्थन आसा. कांय जाण प्रत्येक फावटी केंद्रांतल्या सरकारान आसत, बीजेपीच्या सरकारान आसत केल्ल्या खंयच्याय कामाक जो विरोध करपाचो यत्न केलो वता त्याचो आमी निशेध करतात. आनी ह्या बिलाच्या फाटल्यान आमी सगळे जाण निश्चितपणान उबे आसात आनी सरकाराच्या फाटल्यान आमी उबे आसात. आनी ताका लागून आमी सरकाराचें ह्या निमतान अभिनंदन करता, ह्या निमतान सगळ्यांक सांगपाक सोदता. विचार करप्यांचें मत आसा की मिडल मॅनाच्या हातांतल्यान ते कॉर्पोरेटाच्या हातांत आनी कॉर्पोरेटाच्या हातांतल्यान गेले की रेट्स आसा पळय ते सामान्य मनशाक खरेदी करचे वा पिकाचे रेट आसा ते वाडीक दरान दिवचे हाचे बद्दल ना. म्हाका दिसता की खरें म्हणजे कशें आसा की तातूंत जर बेजिकली इन्फ्रास्ट्रक्चर येवपाक जाय. म्हणजे हांव सादें उदाहरण दितां. हे स्वता आमचे वासुदेव मेंग गांवकार स्वता ऊस रोयतात, तांचे स्वताचे उशेल आसा.
आमचीय स्वताची शेती आसा. आतां सादी गजाल आसा की आतां ऊस आतां आमी रोयतात, ऊस रोवपी मनीस जो आसा ताका हार्वेस्टिंग करपा खातीर मनीस मेळना, म्हणजे ऊस मारपा खातीर आतां ताका मनीस मेळना, तें मॅकनायज फार्मींग करचें पडटा. ऊस मारपा खातीर खरें म्हणजे आतां नवी नवी टॅक्नोलॉजी आयिल्ली आसा. आयजूच हांव खंय तरी वाचतालो एका पेपरान सुद्दां की महाराष्ट्रान सुद्दां खूब व्हडलो प्रॉब्लेम हेचो जाल्लो आसा आनी म्हणून लोक सगळे शेतकार सुद्दां आतां टॅक्नोलॉजी कडेन वचपाक लागिल्ले आसा. आतां ही टॅक्नोलॉजी आसतली, टॅक्नोलॉजी आयच्या ह्या स्पर्धेन आमी टॅक्नोलॉजीचो फायदो घेवपाकूच जाय. त्याच बरोबर जो ह्या हातून येवन आपले जे शेतकार जो आसा त्या शेतकऱ्या खातीर जर बरो प्रायस दिवपाक सोदता आसत, जावं ती खंयची कंपनी आसतली, जावं तो कोणी आसतलो, जाल्यार ती जर कंपनी आनी तेजो आनी शेतकऱ्याचो जर वेव्हार बऱ्या पद्दतीन जाता आनी ताका जर तेजो फायदो शेतकऱ्याक जाता आसत, जाल्यार निश्चितपणान तेजो कितें आसा की हातूंतल्यान खंयच्या कंपनीक फायदो, म्हणजे खंयची तरी कंपनी येता आनी शेतकऱ्याक सगळो गिळून उडयतली अशें जावपाकूच शकना. कारण आमी जर ते कायदो पळयलो जाल्यार तातूंत ज्या पद्दतीचे टर्म्स अँड कंडिशन्स आसात ती कशा पद्दतीन हो कॉन्ट्रॅक्ट जावपाक शकता, तातूंत हे गजाल स्पश्टपणान आसा की हो जो कायदो आसा तातूंत शेतकार डिक्टेट करतलो की आपल्याक कशा पद्दतीन जाय. आयज आपणें जर एग्रीमेंट केल्लो आसा, आयज आपले जे पिकाची अवस्था आसा त्याच परिस्थितीन तुका तेन्ना तो रेट जो आयज फिक्स जाल्लो आसा तेन्ना तुका त्याच रेटीन तो विकतो घेवचो पडटलो. हे शेतकार खरें म्हणजे तो टर्म्स डिक्टेट करपाक शकता अशा पद्दतीचो हो कायदो आसा. आनी म्हणून म्हाका दिसता की जे एक एप्रिहेन्शन लोकांच्या मनात निर्माण करपाचो किंवा भंय निर्माण करपाचो प्रयत्न केलो वता की व्हडले कंपनी येतल्यो आनी ते सगळे घेवन वतल्यो, हें शक्य ना. शेतकार तितलो समर्थ आसा आनी सरकार हे भक्कमपणान ह्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान खरें म्हणजे पूर्णपणे शेतकऱ्याच्या वतीन फाटल्यान उबे आसा हें लक्षांत येता. आणि जे प्रोड्यूस आसा ते कॉमन मॅनाक वाजवी दरान मेळटले तेचे वाड जावपाची शक्यता आसा. कारण सपोज कॉर्पोरेटान सगळे पेपर घे, सपोज एग्रीकल्चर प्रोडक्ट सगळे तेजे म्हाल सपोज विकतो घेतलो, फाल्यां तो कॉमन मॅन आसा तांकां परवडटा दरान दितो हाजी हमी कोण घेतलो. न्ही, म्हाका कितें दिसता की फाल्यां एखादो माल म्हजो आयज धरून एखाद्यान समजा 50 रुपयान घेतलो, 100 रुपयान जर घेतलो जाल्यार तो शेवटी मार्केट रेग्युलेट करपाचें जें आसा तेजे संबंदांतले सुद्दां स्पश्टपणान ह्या कायद्याच्या भितर आसा. मार्केट रेग्युलेट कशें करप, म्हणजे हो जो भंय मना भितर घालपाचो प्रयत्न केलो वता की एखादो माल घेतल्या उपरांत तो कोण तरी आपल्या रेटीक जो घेतलो आनी तो दुसऱ्याक मागीर आपल्या मनाक येता, तशा पद्दतीन मार्केट रेग्युलेट जायना. मार्केट रेग्युलेट करपा खातीर पूर्णपणे सरकार आसा, त्याचे खातीरचे कायदे आसात आनी तेका लागूनच खरें म्हणजे एसेन्शियल कमोडिटीज एक्टा भितर सुद्दां जो एक बदल सरकारान करपाचो ठरयलो आसा तो ह्याच्याच खातीर आसा. आनी म्हणून जे इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट, कारण कितें आसा प्रत्येक फावटी सरकारान सगळें करचें आनी त्याच्या आदाराचेर सगळें मागीर त्याचो फायदो लोकांक मेळचो, हेचे परस सुद्दां जो शेतकार आसा ताका आपल्या पांयाचेर उबो करपाचो हो सगळो प्रयत्न आसा. आनी म्हाका दिसता की त्या नदरेंतल्यान ह्या एक्टा कडेन ह्या कायद्या कडेन आमी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय. आनी एक प्रश्न जसो की गोंयांत आमी पळयता की फेलोलँड्स खूब आसा जे पीक जाचेर जायना. तुमी आतां म्हाका कॉन्ट्रॅक्ट जावन अशा तरेची जी फेलोलँड आसा ते डेव्हलप जावपाक शकता, तर गोंयांत हाजो फायदो जातलो. निश्चितपणान की जमनी ज्यो आसा जेका आमी खरें म्हणजे गांवठी भाशेन पडंग जमनी आसात म्हणटात, फेलोलँड्स आसात म्हणटात. आतां ह्यो फेलोलँड्स कितल्याशाच जाणांचे ह्यो तश्योच आसात, कारण कोण तरी नोकरेच्या निमतान भायर वता आनी कितें तरी जाता आनी ताका लागून खरें म्हणजे जमीन थंय आसता, पडंग आसता. आतां हे स्वता सांगें भागांतल्यान येतात किंवा केपें भागांतल्यान बाकीच्या बऱ्याचशा भागांनी अश्यो जमनी आसात. त्यो जमनी जर सपोज आसाम जाल्यार ताका जर दिसता आसत की डेव्हलप जर बऱ्या पद्दतीन जालो, शेवटी आमी म्हणटात न्ही गोंय आमचें हरवें आसा जाल्यार तें हरवें दवरपा खातीरूय यत्न करपाक जाय आनी ताचोच एक भाग डेफिनेटली ताचो आसपाक शकता आनी जावपाक शकता. आनी म्हणून ह्या कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचोय फायदो म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणाचेर जातलो. गोंयांत कॉर्पोरेट फार्मिंगाक हें कित्याक मेळना अशें म्हाका दिसता. कितें न्ही, म्हाका दिसता कितें आसा की आतांच हे कायदे जे आसा ते कायदे आतांच पार्लमेंटा भितर पास जाल्यात, ते आतां हळू हळू करून सगळ्या स्टेटींनी सुद्दां इम्प्लिमेंटेशनाचो प्रोसेस जो आसा तो कांय कडेन सगळ्या कडेन चालू जाल्लो आसा. डेफिनेटली हेच्या फाटल्यान हेका सपोर्ट जो आसा तो निश्चितपणान मेळटलो. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग सिस्टमाचेर सांगपाचें जाल्यार सालावली इरिगेशन प्रोजेक्ट आसा आनी ते प्रोजेक्टा अंडर कमांड एरिया आसा. ते कमांड एरिया भितर खुबशी जमीन आसा आनी ही जमीन म्हाका दिसता आतां ती पडीक जमीन आसा. हेचे साठी म्हाका दिसता ह्या कायद्या भितर हो जो कायदो आतां केला केंद्र सरकारान आमचे पंतप्रधान मोदी, तेजो खूब फायदो जातलो. कित्याक आज आमच्या गोंयांत जो शुगर केन आसा कमी जायत आसा आनी हो शुगर केन वाडपा साठी आमच्या चेअरमॅन आसा, आमची कमिटी आसा,
त्या कमिटीचो आमचो एक्स MP चेअरमॅन आसा, आमची कालच मिटींग जाल्या आनी आमचे प्रयत्न आसा की अशी जी फेलो लँड आसा ती फायंड आउट करून ती जे इच्छूक शेतकरी आसा, आज आमचे कडेन म्हाका दिसता सावथ गोंयांत खुबशे इच्छूक शेतकरी आसा की शेतां भितर काम करपी, तांकां ह्या उमेद आसा, इच्छा आसा, पूण तेंचे कडेन जमनी ना. अशा वेळार ह्या जमनीचो जो फेलो लँड आसा ती जमीन अशी एखाद्या शेतकऱ्याक खुबशे शेतकऱ्यांक जर दिली जाल्यार निश्चितपणे शुगर केन गोंयांत वाडपाक ताजो फायदो जातलो आनी बाकी इतर शेती म्हाका दिसता शेत म्हणत जावं बाकीचे भाजीपालो हेंय वाडपाक फायदो जातलो. आनी हेजेर हांव हें सांगपाक म्हाजें हें आसा कित्याक उदक भरपूर आसा, उदक ओवरफ्लो जावन परत न्हंयक वयता, पूण हो जर कायदो जाला निश्चितपणे त्या भागाक म्हाका दिसता हरीत क्रांती जातली. फक्त आमी प्रयत्न कर, सरकाराचो सपोर्ट मेळटलोच आमकां, आमचे प्रयत्न आसा एज ए किसान मोर्चा म्हणून आमी प्रयत्न करपाचे येणाऱ्या काळात हे केल्यार अशी जमनी आसा त्यो फायंड आउट करून ह्या कायद्याचो आधार घेवन असे जे शेतकरी आसा जो कोण आपल्याले शेत आसा तो करता वेल एंड गुड, सपोज तो इच्छूक ना, कोण तरी जमीन आसा आनी तो भायर आसा ताका जमनीचो पडून गेलो ना, अशी जमनी सपोज ताब्यात घेवन जर आमकां हें करपाक मेळटा त्या ओनराक कांय त्रास जावचे ना, हेजी दखल घेवन ह्यो जमनी ताब्यात घेवन शेती वाडोवपा साठी आमचे सरकाराचे प्रयत्न आसात. एज ए किसान मोर्चा आमची जी टीम आसा हेंचे प्रयत्न आसतले येणाऱ्या काळात. शेतकऱ्याचं जे ल्हान ल्हानपणात 4 कुणयो आनी 4 कुणयो ताची 5 कुणयो अशी शेतकाराचा गोंयांत चडशे. सो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जर जालें जाल्यार हेंचे सगळ्यांक हाडून एक शेतान हेंची सगळी लोकांची घेवन ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग केल्यार फायदेशीर जातलें तुका दिसता? 100%. आता तूं जेन्ना म्हणटा पळय की कांय भाग अशे आसात की पेडण्यासारको वाठार आसा की ते लोकांचे जमनीचे जे हें आसा स्ट्रिप्स असतात थंयचे नॉर्मली तशा पद्दतीचे, किंवा कांय भाग अशे आसात की त्या कडेनी अशे आसता. सो थंय शेतकार एकठांय येवन सुद्दां एकठांय येवन अशा पद्दतीचे कॉन्ट्रॅक्ट करून सुद्दां ते आपलें हें करपाक शकता. फार्मर्स प्रोड्युसर्स ऑर्गनायझेशन्स म्हणून सुद्दां सरकारान खरें म्हणजे ताका मान्यता दिल्ली आसा. तशेंय सरकार प्रयत्न सरकाराचे चालू आसा. गोंयानूय खरें म्हणजे अशा पद्दतीचे हे चालू केल्ले आसात की जातूंतल्यान खरें म्हणजे हे शेतकार जे आसात, कारण होल्डिंग्स ल्हान आसात, म्हणजे देशानूय आमच्या जर विचार करीत न्ही जाल्यारूय देशान होल्डिंग्स ल्हान आसात, गोंयानूय आमची कांय होल्डिंग्स खूब ल्हान आसात तेजे परस सुद्दां, पूण तरी सुद्दां अशे सगळे जाण एकठांय येवन जर करपाक शकले जाल्यार तो उपयोग जातलो. आतां एक सादें उदाहरण दिता की आतां भात रोवपी आमी म्हणटात, पूण अंदू भाताचें उत्पन्न जें आसा तें गोंयांत वाडलें न्ही, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. काजीचें उत्पन्न जें आसा तें हळूहळू वाडपाक लागिल्लें आसा. हेजें फाटलें कारण कितें आसा की खंय तरी आमचो गोंयकार भाव जो आसा तो परत एकदां खंय तरी ते आपली ट्रेडिशनल पद्दतीची शेती आसतली किंवा हें आसतलें तेजे कडेन वचपाक लागिल्लो आसा. कारणां वेगळी वेगळी आसात प्रत्येकाची, पूण हें करपाक लागिल्लो. सो डेफिनेटली ताचो एक उपयोग हो जातलो. When the bill is so good, why the farmer are against this bill? Pardon? When the bill There are vested interests, as I have said it, because there are vested interests, there are middlemen who are sponsoring it. Besides that, there are communist organizations also who are supporting this kind of an agitation. And so therefore, what the government under the leadership of Mr. Narendra Modi has been doing, performing for last more than 6 years, I think it is an eyesore for those people, as a result of which they are opposing these bills. But basically the approach and the attitude and the intention of this government in enacting this act is basically to support the agriculturists, the farmers, and those who want to enter into this as a profession. They want to enter into the agriculture. Definitely these bills are in support of those people. but your government is not able to convince the farmer. Definitely we have been telling them, and this has been doing it, but you could see, but these what has been done is, you might have seen the kind of posters which have been raised in these kind of agitations, which has nothing to do with the farmers' agitations. So now you can definitely make out from these agitations are kind of sponsored and sponsored agitations with a particular motive to malign the image of this country and as a result of the government. So one more thing, the beef has been banned. So what you like to do? Because right now Christmas is coming. No, I think the Honorable Chief Minister has already made a statement on this issue, and he's already said it. Yeah. Sir, why we ask you that? Because you have been an MP, so. I don't want to repeat what the Honorable Chief Minister has said. Honorable Chief Minister has already addressed on this issue, and he's made the intention of the government as very clear about the issue, and government is looking into it. Thank you.
थँक्यू.